हेतू पुरस्सर सगळ्याक हे करूंक लागले. म्हणजे इव्हेंच्युअली हांव ते सांगता तुमकां सगळ्यांक. पण सुरवातीक हांव एक 10 दीस पयलीं हांवें इन गोवाचेर गोवा भाजप प्रदेश अध्यक्ष जो आसा विनय तेंडुलकर आनी ताजे वयले सगळे म्हणजे सदानंद शेट तानावडे बी हे सगळे जनरल सेक्रेटरी दामू नाईक बी अशें मेळून एक पत्रकार परिशद घेतली आणि तातूंत एक धक्कादायक वक्तव्य जे आसा विनय तेंडुलकराचें. ताणें अशें म्हणलें की बाबूश मोन्सुरात हो बीजेपी ऑफिसान बीजेपीची तिकीट भाजपा खातीर मागूंक आयिल्लो. आणि मागीर फुडें सांगतना ताणें अशें म्हणलें की बाबूश सोडून समजा काँग्रेसीचो कोणूय आयिल्लो जाल्यार आमी ताका पणजेची तिकीट दिवपाचें म्हणून. सो त्यामुळे कितली वैचारीक गफलत आणि वैचारीक दिवाळखोरी आणि भाजपचे कंप्लीट काँग्रेसीकरण जे आसा ते जाल्ल्याचे नकळत रित्या तांच्यांनी सिद्ध करून दाखयलें. आणि मागीर तो मातसो बांबावलो कारण सिद्धार्थ पिद्दार्थ ताका तेन्ना याद नाशिल्लो आणि मागीर ताणें सावरपाचो प्रयत्न केलो. पण मनांतले केन्ना केन्ना ओठाचेर येता तशा प्रमाणे ते जालें. आणि भाजपाच्या काँग्रेसीकरणाची प्रक्रिया जी आसा ती ह्या हातूंतल्यान म्हणजे गोवा भाजपाचो अध्यक्ष जो आसा तांच्या वाणींतल्यान जाणीवपूर्वक किंवा हेतुपूर्वक नकळतपणे कितें जें आसा तें तांच्यांनी नमूद केलें. सो हें सामकें धक्कादायक आशिल्लें. हातूंत एक पंडित दीनदयाळ उपाध्यायानी एकात्म मानव दर्शन ही विचारधारा जी दिल्ली भाजपाक ते एकात्म मानव दर्शन सोडाच म्हणजे ती आयडियोलॉजी सोडाच तातूंतले 20% सुद्धा हांच्यांनी सिस्टमान समजा हाडिल्ली जाल्यार गोंयची ही जी सगळ्या फ्रंटाचेर दुर्दशा जी जाल्या ती जावची नाशिल्ली. सो एकात्म मानव दर्शन अधिष्ठीत कार्यकर्ता आधारित मूल्याधिष्ठीत अशा प्रकारचे राजकारण एका काळाचेर गोवा भाजप आणि पणजे भाजप एका हें आसा म्हणजे हातूंत ह्या प्रक्रियेत सगळ्या सामील आशिल्ली ते कंप्लिटली डिस्ट्रॉय ह्या सगळ्या हांच्यांनी केलां. आणि जे कितें अपेक्षीत आशिल्लें म्हणजे सकयल्या लेवलाचे कार्यकर्ते जे आसात तांचो सगळ्यांचो आमकां आतां घरोघरी पणजेन आमकां सगळ्यांक प्रत्यय येता आणि आपल्याक जाय तें करप म्हणजे जो तो आनी हें ना समन्वय ना कोणाच्यानूच अशा प्रकारची विदारक स्थिती जी आसा ती गोवा भाजपची. आणि आतां तांचेच फुटस्टेप्स जे आसा ते पणजे बीजेपीन आमकां पणजे बीजेपीनूय हो हे गफलत जाताना आमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटा. एक 2-3 इश्यूज जे आसा म्हणजे इश्यूज तशे भरपूर आसात पणजेचे म्हणजे प्रचार करतना आमकां जे जे इश्यूज लोकांचे जे आसात ते इश्यूज म्हणजे एका वटेन सिद्धार्थ कुंकळकर हो इल्लिगली जाका म्हणजे ईडीसी चेअरमॅन असताना म्हणजे ताका केंद्र सरकाराची एक नियमावली आसा ती नियमावली फेटाळून हाका सगळे हे म्हणजे निकष जे आसा ते बाजूक सरून हाका अगेन्स्ट ऑल द लॉज आणि हे जे आसा रेग्युलेशन्स जे आसा ते स्मार्ट सिटी प्रोजेक्टाचो चेअरमॅन केलो. तातून मागीर आतां पणजेची ग्राउंड रियालिटी जी आसा प्रत्येक वाड्याचेर म्हणजे एका काळाचेर बोगदोवाक हो जो आसा एका काळाचेर न्ही आतां बालेकिल्लो म्हणजे ज्याच्या आधाराचेर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरा पर्यंत ते आताचो आमदार आताचो जो रावला तोय मदीं आशिल्लो थोड्या स्पॅना खातीर सगळे म्हणजे भाजपाचो बालेकिल्लो अशें जो वाडो जो वळखलो वता बोगदोवाक थंय प्रचार करपाचे आमी ठरयलें आणि प्रत्येक घरांनी आमी भेट दिली. थंयची अवस्था तुम्ही पळयल्यार म्हणजे पत्रकार बंधूंनी केन्नाय वेळ आसल्यार थंय वचचें आणि ज्या प्रकारच्या अवस्थेन थंय लोक जे रावतात ती अवस्था पळोवन डोळ्यान अश्रू येता. माझे सगळें बालपण जे आसा ते थंय गेल्ले म्हणजे 20 वर्सां पयलीं 25 वर्सां पयलीं थंय जी परिस्थिती आशिल्ली तीच परिस्थिती किंबहुना ताज्या पेक्षा अत्यंत खालावलेल्या दर्जाची परिस्थिती म्हणजे मनशान रावपा खातीर जे बेजीक एम्युनिटीज लागतात हायजिनीक कंडिशन्स लागतात अशा प्रकारची खंयचीच सुविधा त्या वाड्याक हांच्यांनी दिवना. तीच गत देवूळ वाडो जो आसा म्हणजे महालक्ष्मी मंदिराच्या फाटलो वाडो जो आसा थंय वोट बँक जी आसा बीजेपीची ती आसा तांची तुम्ही स्थिती समजा पळयली म्हणजे मदलो रस्तो महालक्ष्मी देवळा कडल्यान समजा आल्तीन वता तो घेतलो जाल्यार थंयची घरां आणि थंयची परिस्थिती. सो त्यामुळे समाजाकडे काय संबंध नशिल्लें राजकारण जे आसा आणि ज्या प्रकारचो डेव्हलपमेंटल मॉडेल पणजेन रुजोवपाचो प्रयत्न सध्या हे फटिंगच हांवें म्हणूंक जाय हांकां ह्या फटिंगांनी जो चलयला पणजे बीजेपीच्या तातूंत एक मोठी इकॉनॉमिक डिस्पॅरिटी जी आसा ती आमकां दिसून आयली.